खंय केन्ना आंदोलन करपाचें आसात हाची वासपूस करपाक काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांक सरकारी यंत्रणे कडल्यान परत परत कॉल येतात. मुखेलमंत्र्यान सगळ्या यंत्रणेक आमच्या फाटल्यान लावन तो स्वता प्रॉपर्टी सेटलमेंटान मग्न आसा म्हण काँग्रेसीन आरोप केला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. सरकार, बीजेपी सरकार, तुमकां खबर आसतली की हेंची सद्याची हुकुमशाही चालू आसा, तानाशाही चालू आसा आनी तो सरकार एकदम भयभीत जाल्लो आसा. कितें करूं आनी कितें करूं नाका अशें जाल्लें आसा. आनी म्हादईचो इश्यू सद्या ज्या तरेन लोक सपोर्ट करतात, लोकांक जाय तो विशय, तो काँग्रेस पार्टीन एकदम धरून आल्लो आसा. आनी काँग्रेस पार्टीन जे आंदोलन चालू केलां ते तळागाळा पर्यंत पावल्ले आसा. डिजिटल मिडिया धरा, बाकीचे आमचे प्रोटेस्टर आनी जे तरेन आमी आंदोलन तीव्र करतात तशें तशें ह्या सरकाराची झेम गेल्ली आसा. आनी त्या खातीर कालच्यान आनी 2 दिसाच्यान तेंचे जासूसी सुरू जाल्या. म्हाका ह्या होम डिपार्टमेंटाक आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो सीएम आसा, उर्फ प्रॉपर्टी सावंत, हेणी एक सेक्युरिटी एजन्सी घातल्या काय कितें असो प्रश्न पडटा. कारण आमच्या ब्लॉकाक, आमच्या कार्यकर्त्याक सद्या सीआयडीच्यान, ट्राफीक सेलाच्यान, बाकी कोण कोण आहा थंयच्यान फोन येतात की तुमच्या ब्लॉकाचे नांवां दी, तुमचे कोण कार्यकर्ते आसा, कितले प्रोटेस्ट करतले, कितें करतले. आनी त्या खातीर आयज हांवें काल खूब जाणांचे म्हाका as a North Goa district president म्हाका खुबशे ब्लॉक प्रेसिडेंटांचे फोन आयले, कार्यकर्त्यांचे फोन आयले की अशें अशें आमकां रातचे, सकाळी, दनपारां फोन करतात, तुमची लिस्ट म्हाका दी जाय इन्फॉर्मेशनाक. तेन्ना हांवें चिंतलें की आयज सकाळी 10 वरांचेर हांवें Superintendent of Police, North Goa, Porvorim हांकां एक लेटर केल्लें आसा आनी सांगलां की बाबा, हे हॅरेसमेंट सद्या सोडा तुमी आनी आमची पार्टी जावं आमचे कार्यकर्ते हे सदैव शांततायेन प्रोटेस्ट करता. तेची तडजोड आतां काल म्हाका दिसता डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगला की जे प्ले कार्ड, जे फ्लॅग घेवन आसलेले तेणी क्रेडीट घेवचे न्हू आनी आपूण कितें जाय ते सेंटराक मेळोन आपूण करतलो. म्हाका तेका एक सांगपाचें आहा की करतलो न्हू, तुका करचेंच पडटलें आनी करिना जाल्यार कितें तो परिणाम जातलो पळय तो तुका भोगचो पडटलो. एक थेंब सुद्दां उदक म्हादयचें आमी दिवचे ना. हो जो फ्लुकान येयल्लो सीएम, जो खंयच्या म्हाका दिसता 12th मेनूय नासलो, त्या टिमीनूच नासलो, हेणी गोंयकारा खातीर केन्नाच कितें करूंक ना, गोंयच्या खंयच्याच हेतून पार्ट घेतलेलो ना आनी फ्लुकान जाल्लो डॉक्टर प्रमोद सावंत जो सद्याचो सीएम हो, हिनी सद्या बाकीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जर जावं पुलिसाची यंत्रणा आहा ती बाकीच्या हेका घालची सांडून म्हाका दिसता ही फूल यंत्रणा काँग्रेसच्या सायडीन घातलेली आसा. काळे शर्ट दिसल्या उपरांत म्हाका दिसता पुलिसूय अजाप जाता सद्या. तेन्ना हांव सांगूंक सोदता की तेणी हें सोडचें. जो तेणी आमकां सांगला की जे पुलीस यंत्रणा आमच्या काँग्रेस पार्टीच्या हेका लागल्या, तेणी आपलो टायम म्हाका दिसता ती यंत्रणा आमच्या वाटेन लायल्या आनी आपूण सद्या बिजी आहा ती प्रॉपर्टी मेजर करपाक. कर्नाटका, महाराष्ट्रान खंय खंय प्रॉपर्टी आहा तेचेर तो बिजी आसा. सो आमी जी काँग्रेस पार्टी आहा ती कशीच तडजोड करची ना म्हादई कडेन आनी हे आंदोलन आहा ते फुड्या स्टेपार आमी व्हरपाच्या तयारीन आसा. तशेंच हांव सांगता की हेच्या फुडें जी पुलीस यंत्रणा आहा, जे पुलिसांक ते फ्रस्ट्रेशन करतात, पुलिसांकूय खबर ना, डिपार्टमेंटाक, होम डिपार्टमेंटाकूय खबर ना की बाबा आयज ड्युटी, फाल्यां सकाळी आमकां कितें आसतली, खंयच्या काँग्रेसमॅनाक घट धरपाचो, कोणाक फोन करपाचो, हेच चल्लां. आनी हो प्रश्न आहा आमच्या म्हादई रिवराचो, हेका आमी कशेंच तडजोड करचे ना. आनी तुवें सांगलाय की काल ना कोणी क्रेडीट घेवचें ना म्हणून.